परीक्षेची तयारी करतात आणि परीक्षा देतात. तांकां देवान आपल्या पवित्र आत्म्यावरून जाणवायन गिन्यानावरून बरे भाशेन परीक्षा दिवन तांकां पवित्र आत्म्याची बरोबर ह्या टायमार घेया. तशेंच मागोया जाणी आपल्या पासून मागून सांगला तांकां मांडण्याची गरज आसा त्या सगळ्या कडेन देवाची आदेन करूया. तेच भाशेन आयज पवित्र सभा आमकां आपयता मागोवन ह्या दिसांनी आमी मागता शांती पासून जे युद्ध सुरू आसा ते युद्ध सर्व शांतीची पावलां मारून कितें आयज पाप साहेबान आपल्या जमयतल्यान उपवास आनी मागणे करून आमंत्रण दिलें. कितें मागोया सार्वजनिकांच्या मागण्या मध्यस्थी उरली ह्या सगळ्या राजकीय फुडाऱ्यांनी खाली करून इस्रायल, इराण, अमेरिका, रशिया आनी हे देश जे उदाहरण चलतात आनी हेर देशांनी मध्यस्थी करून शांती विस्थापीत करून ताका पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया. निस्पेटता चार पैच्या पासून बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. शांती तुमचे सोबे आसो तुमच्या आत्म्यासोबत आसो. मला भाव भयणीनो आयच्या पहिल्या वाचपान ओझियास प्रवाद्या वरवीं सर्वेस्पर देव आपले करचे आपली दया आनी काकूत अनुभव कावयता. म्हणून जो कोण खालत्या काळजान प्रायश्चित करता देव ताका आपली काकूत आनी दया दाखयता. देव एका पातक्याक भोगसोने दिवंक आशेता आनी म्हणून तो लावता जोनेकल्याक की खालतेकाय आमी ताचे कडेन वचून ताची कृपा ताची काकूत आमी जोडून घेतल्या पूण आनी जो कोण देवाची काकूत जोडून घेता तो तेका बागे भाशेन जी न्हंयच्या देगेर आसा ती सदांच हिरवीगार रावता. म्हळ्यार जो कोण खालतेकाय देवाची एक जाता देवाची काकूत जोडून घेता देव ताका आपल्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरता. आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपयता जनेकल्याक सगळ्या काळजा मना आत्म्यान कुणीन देवाचो मोग करून आनी देवाचो मोग म्हळ्यार जसो आमचो मोग करता तसोच आमच्या पेल्याचो. जर देवाचो मोग आमच्यान कश्ट करूंक जायना जर तर आमी आमच्या पेल्याक आमी स्विकारिना जाल्यार न्हू. म्हणून आमची बाबा ह्या मागण्यान आमी म्हणटा जशी आमी चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस. म्हळ्यार आमी देवाक सांगता की आमी आमच्या पेल्याक आमच्या भावा भयणीक आमी बक्षिता आमी तांकां स्विकारता म्हळ्यार तांचो मोग करता. आनी जेन्ना आमी हें करूंक पावतात तेन्नाच आमी देवाचो मोग करूंक पावता. देवाक आमची भायली न्हू भायलो आमचो स्वभाव नाका म्हळ्यार आमी मागणे दाखयलेले ताका उलो मागना आमी काळजांत ताचो मोग दाखोवंक जाय म्हळ्यार काकूतसार दयाळ बक्षण्याची मनशां आमी जावंक जाय. आनी म्हणून जेजू म्हणटा न्हू म्हाका बली नाका म्हाका सॅक्रिफायस नाका तर म्हाका दया जाय. तर म्हाका भावना ह्या दिसांत आमी वांटो घेतना मागोया जेजू लागीं ती आमकां कृपा आमी काळजा मनान ताचे भाशेन जावन दया काकूतसार बक्षण्याची मनशां थंय आमी सांत वांटो घेतना मागोया ह्या देण्या पासून. म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र करून फावो संग्रामून आमी आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं सांगात म्हणुया स्वर्गदया देवा आनी तुमकां पावय म्हजो ज्ञान सांगता मनाची अनुसार वाडीला सोडून हांवें जायती पातकां केल्या म्हजो अपराध ह्या पासत हांवें जावपाक सगळ्या लोकांक आमी भोगता आनी तुमकां पावय म्हजे खातीर आमच्या सेवेची विनंती स्वर्ग वेदा देवाची काकूत करून आनी आमची पातकां करून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया सर्वेस्परा दयाळान आमची काळजां तुजे कृपेन भर. हे पोरी आमी सदांच आमच्या पातकी स्वयंपाच्या बंधवण्याक थांब पयस सरून आनी तुज्या उदारपणान सर्गीचे
सर्तीच्या आज्ञा प्रमाणे जीवन म्हण मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांची येता आणि राजभर चलयता शासनाच्या शासना ओझियास प्रवादीच्या पुस्तकावेले वाचन सर्वेस्पर असे म्हणता इस्रायल परजे सर्वेस्परा तुमच्या देवासरशी परतून येया तुमच्या खोटेपणाक कुस लागून तुमचे जाणे घरटान खंती दुखीची उतरा घेऊन सर्वेस्पराशी परतून येया ताका मनात आमका नव्यान सुख मेळच्या आणि आमच्या वाटांनी आम्ही तुका वाखाणीची भेटवणी करच्या सगळे आमचे खोटेपण काढून उडय आसिरियेच्या आमची सोडवण करूंक जायना घोड्यांचेर आमी चढून बसची ना आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तू आमी परतून आमचो देव म्हणून पाचारची ना कित्याक तुजेच सगळे अनाथांक काकूंक मेळटा ताच्या अविश्वासीपणाक वखद लायतलो सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो कडसरलो दवावरी हांव इस्रायेलाचेर पडतलो आनी कोनेरी सारको तो वसतलो लिबानाच्या रुखा परी तो पाळा घेतलो आनी ताचे फांटे पयस पयस पावतले तो अर्जेंटिनावरी सुंदर आनी लिबानाच्या देवदारा परी दमदमीत जातलो मुझे सावळे ती बसून येतली गांवचे ताका खूब पीक मेळटले दाकांचो मळो ती रोयतली आनी लिबानाच्या इतलो नवसरो सोरो ताका मेळटलो कुंड्या देवा लागीं एफ्रायमाक आनी कसलो संबंद उरला तांचे मागणे आयकता तो हांव आनी तांचो सांबाळ करता तो हांवूच हांव एका सदा जियेत्या सुलुरुका सारको म्हाकाच लागून तुमी सुफळ जाता शाणे मनीस ही उतरां समजून घेवं जाणार मनीस तांचो अर्थ शिकूं सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट बरी मनशां ताचेर चलतात पूण पातकी मनशां आदळून पडटात सर्वेस्पराचें उतर जबाब हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव मुझे आये हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव मुझे आये ओळखूंक येनासतलो हो ताळो हांवें आयकलो तुज्या खांद्यार जू दवरलेले ते हांवेंच काडले पाटी करचो टेकीचो वाव तुज्या हातांतलो काडून उडयलो तुज्या दळदीरपणान उलो मारलय आनी हांवें तुका निवारलो जबाब हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव मुझे आये वादळांच्या कुपांनी लिपून तुका हांवें जाप दिली मेरीबाच्या उदका लागीं तुझे हांवें परिक्षा केली परजे मुझे शिडकवणेक कान दी इस्रायेला तुवें मुझे माग आयकले जाल्यार जबाब हांव सर्वेस्पराक तुजो एकलोच देव मुझे आये परको देव तुमचे मदें आसचो न्हय भायल्या खंयच्याच देवाक भजूं नाका जाणे इजिप्ताच्या देशांतली तुका भायर काडली तो हांव सर्वेस्पराक तुजो एकलोच देव जबाब हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव मुझे आये मुझे परजे मुझे मात आयकल्ले जाल्यार इस्रायेलान हांवें दिल्ली वाट धरली जाल्यार बऱ्यांतलो बरो गांव दिवं हांव तुमकां पोसतलो आसलो आनी खडपांतल्यान म्हावान तुमकां दादोशी करतलो आसलो जबाब हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव मुझे आये उद्गार जिवीत बदलात म्हणटा सर्वेस्पर सर्गींचे राज लागीं पावला
सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे मार्क प्रमाणे शुभ वर्तमान. एकदा धर्मशास्त्रियान एकलियान जेसूची येवन सगळे आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारले. जेसून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच दोनी, आनी तुज्या दोनया देवाचो सगळ्या तुज्या काळसान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बलान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचे ओन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्रियान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बरोबर दुसरो ना म्हणून तुवें बरेपणान सांगलें. सगळ्या काळसान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या बलान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पिढ्याचो मोग करप सगळ्या समर्पणान आनी बलिदाना परस अदीक वरते. जेसून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यात पावून पयस ना. आनी त्या फुडें कोणाकूच ताका विचार करूंक काळीच जाय नासले. सोम्याचे शुभ वर्तमान. म्हज्या भावांनी भुजांनी तुमचे बलिदान सोंप वेला त्या बापाक मानता बसले जावन म्हाका सर्वेस्परा, आमी वेगळो काडल्या त्या देण्यांचे प्रसन्न जावन तुजी दिश्ट घाल. ती तुका मानता तसली जावं आनी सदां आमकां तारण जोडूंक उपकार क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे तुमची काळजां वाला सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देव मासूया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्ववेदा आनी शास्त्राच्या देवाक सर्वकार्य आनी सर्वतरान खातीर फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या उपवासा वरवीं आमी तुका दिनवासून तुजी खुशी जाली. हाचे वरवीं आमचे पातकी गर्व दामू आनी आमकां उणें करून दुबळ्या दोगट्यांक जेवण वांटून तुज्या उदारपणाची देख घेवंक आमी पावतल्या. देखून मेजूंक जायना तितल्या देवदूता सांगाती एका ताळ्यान तुजे महिमेची स्तुती गायता. सर्व
पवित्र गुणाची सर देखून तवा परी तुझ्या पवित्र ज्ञान धाडून ही दाना पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत कश्ट भरून सोसूंक आपुशें तो बलादीन जालो तेन्ना ताणें अनुभव घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पळोवची तेच बरी जेवण जातो आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिनवासून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आमलेट घेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे वखसण्याच्या तुमचे पासो आनी सबरा पासो ते वालोवतले हे म्हज्या उदासाक करा भावार्थाचो गूढ संसाराच्या सोडवण्याला तुझ्या उत्साह आणि पुनर्जन्मपणावरवी तुझे आमची सुटका केली, आमची आदर. देखून सर्वेश्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उदासाक आमी तुका जिविताचो उलो आणि सोडणीची खास भेटयता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका हातीन आसता क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी हलकेकायेन मागता सर्वेश्वरा आपले पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उदास कर ओशेबी आमचे भागवंत बापा आणि देख आमचे गोडले बापा आणि सगळ्या संस्कारांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगोन संपूर्ण कर बेंजामिन बुटेलो तुझ्या सेवकाचो उडास कर या संसारातलो तुझ्याशी तुवे ताका आपोवन वेडोय तुझ्या पुताच्या मनाचो तो वांतली जाडो तो सृष्टाच्या पुनर्जीवनपणाचे वांतली जावं तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भवंशान वंतरून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांची उदास कर आणि तुझे काकृतीन वंत्रतोरल्यान समेस्ता तुझे मुखामळाचो प्रकाश पडून फावो कर आम्हा समेस्तांची काकृत कर म्हूण आमी मागता ओशे भाग्यवान आंकुवार मरिये देवाच्या माय सांगाती भाग्यवान सुचेतीचो पती भाग्यवान धर्मदूता आणि सर्व काळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आणि तांच्या संगाता तुका वाखाणून आणि महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकवनात स्वर्ग देवा स्वर्गवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनां आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडोदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना देव देऊया आमचे बापा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी कृपा सगळ्यांत तशी संसारात जावं आमचो सोडकर आणि आमचे चुकलेल्या शिका तशी आमची कृपा करस आणि आमकां पापांनी पडूं नाका पूण वाईटांतल्यान आमकां निवार सर्वेश्वरा सर्वांगातले आमकां निवार दया करून या जिवितात सर्वस्व आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान भरवशान अंतरतल्या आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्पात दी सुटोय आनी सर्व करता दी वाडय सोम्या जेजू
क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांमध्ये तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या भक्तांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजे येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांचे तुजी शांती घेवया संसाराचे पाप करतले पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुवाही गीत घेऊया hymn number 187, page number 110. Page number 110. एक तुझी आज्ञा तुझे नाम समो केला
प्रार्थूया. सर्वस्वरा तुझे बळ आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक फलादीक जावन ह्या संवसारांत ह्या संस्कारांत वांटो घेवन आमकां मेळा दे. आमकां पूर्ण सोडून दिव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे मोडपकार उगडास करता. तो धाड्यांची रिट्रीट